पयल्यात म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित्र मिसाचे बेठेक दोनया वयर बारू आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता गोतगोतीत आर्गां बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबा भणीनो, जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचे कुशालकायेन संतोसान आमी आसां. ही बापाक भेट मानतली जाल्यार आमी सगळीं पातखी म्हूण ओळखून घेवंक जाय. आमी देवाक दिसान दीस पडटी आमच्या चिन्नांनी कोडण्यांनी आवड्यांनी दुखयता म्हणूनच फकत देवाक आमच्या पेल्याकूय. आतां हे वेळार आमच्या मनान कितें येता तें काळजान आमकां कितें निर्माण जाता तें उगडास काडून बोगसणे मागून हे भेटेक तयार जावया. काळजांतान दूख धरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमया काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. आमचे पासत विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातखां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. प्रार्थया. कोनवाळ्या बापा, पास्कांच्या गुटा वरवीं आमची ओरोंबाची वडवीक आमकां परतून दिवन आमच्या मनशा सोयंबाक तूं पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो दिताय. हो पास्कांचो गोट ह्या संवसारान बावडतान मांडून वर्सान वरोस तो आमी समोरमता तर स्वर्गार सासणाच्या मोगान आमी तो सुपूर्णयेन भोगूंक पावूं म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणाक. आमेन. दोमदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. तेन्ना यादनीक आनी तांचे सांगाती म्हणजे सदुकायेचे पक्षाचे वांगडी निड्डुकायेन बोल्ले आनी दोन दुतांक दवरून एके भौशीक बोणकोणीत घाल्ले. पूण ते राती सोरेस्वराच्या दुतान बोणकोणीची दारां उगडलीं आनी तांकां भायर काडून अशें म्हणलें, वचात आनी देव मंदिरांत उबे रावात आनी पोजेक ह्या जिविताची सगळी खबर कळयात. तांकां सांगलोले प्रमाणे दीस उजवाडाचे आदीं ते देव मंदिरांत गेले आनी शिंकोंक लागले. यादनीक आनी ताचे बागेली पावले. ताणें दोन सोबेची म्हणजे इस्रायल पोरजेचे वडिलांची एक बसका आपयली आनी दोमदुतांक बोणकोणींतले हाडूंक लायले. पूण सुबेदार बोणकोणींत पावले तेन्ना भितर तांकां कोण मेळूंक ना. देखून परतून येवन ताणें सांगलें, आमकां बोणकोण सारकी धांपलोली मेळ्ळ्या आनी पार्देदार दारांशी पारो करून आसले. पूण ती उगडटच भितर आमकां कोणूच मेळूंक ना. ही खबर आयकून देव मंदिराचे सरदार आनी यादनीक तांकां कितें घडलें काय म्हूण चिंतूंक पडले. तेन्ना कोण एकलो ही निकतीच खबर घेवन आयलो. तुमी बोणकोणींत घाल्ले ते मनीस हेच वेळार देव मंदिरांत आसात आनी पोजेक शिकयतात. तेन्ना सरदार आपल्या
सुबेदारांक घेवन गेलो आनी बॉल करिनासतना ताणें तांकां हाडले. लोक आपणाक फातरायतात म्हूण ते भियेताले. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब सर्वेस्पराक जोय. सगळीं म्हणया. सर्वेस्पराक सूय. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किती गाजोयात. एका ताळ्यान सगळीं ताची नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां. तो म्हाका जाप दिता आनी सगळे म्हजे आकांतांतलो म्हाका निवाडटा. जबाब सर्वेस्पराक सूय. ताचे दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मुरगटल्यात. तकली पोंदाक घालूंक तुमकां कदींच पडचें ना. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब सर्वेस्पराक सूय. ताचे सेवकां भोंवती वेदो घालून सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात. सर्वेस्वर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस बागी. जबाब सर्वेस्पराक सूय. उद्गार. सर्वेस्पराक सूय सूय. सर्वेस्पराक सूय. सर्वेस्पराक सूय सूय. सर्वेस्पराक सूय. सगल्यांक सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. सर्वेस्पराक सूय सूय. सर्वेस्पराक सूय. सर्वेस्पराक सूय सूय. सर्वेस्पराक सूय. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून निकोदेमाक म्हळें, देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फर्मोण मार्ग न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें थारोवन जावंक देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जो कोण ताचेर विस्वास ठेवता ताका कास्तीचें फर्मोण ना, पूण जो कोण ताचेर विस्वास ठेविना ताचेर कास्तीचें फर्मोण पडलेलें आसा. कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार भावार्थ दवरूंक ना, आनी हो आसा निवाडो. संवसारांत उजवाड आयलो, पूण मनशांनी उजवाड सोडून काळोखाचो अदीक मोग केलो. कित्याक तांची कर्तुत्वां नश्टी आसलीं. जो कोण खोटेपण करता तो उजवाडाक कांटाळटा आनी आपलीं कर्तुत्वां कसलीं तीं कळोन येना जावंक तो उजवाडाक येना. पूण जो कोण स्वता पोरमणे चलता तो आपल्यो करण्यो देवा सोबे केल्यात म्हूण उगडापी कळोन येवचे खातीर उजवाडाक येता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ म्हज्या बाबा भयणीनो, पयल्या वाचपान अशें आमकां आयकूंक मेळ्ळां, नाटकायेन बरोवनकूय धर्मदुतांक तांणी बुडक खोलीन घाले. आनी दुसऱ्या दिसा जेन्ना ते तांकां भायर काडूंक सोदताले, धर्मदूत नाच खंय गेले काय
रातयामध्ये देवान तांकां बणकुणींतले भायर काडले दारां बंद सगळें बंद आनी तरी आसतना देवान व्हडलें विजमीत करून आपल्या बुडव्या वरवीं तांकां बणकुणींतले भायर काडले आनी कितें काय म्हणल्यार खबर जाली सकाळीं फुडें ते देव मंदिरांत देवाची उतर परगट करतात म्हणून ही गजाल तांचे मदें जाली. बाबा भयणीनो, देव जागो आसा, देव शक्तिवंत आनी बाबा भयणीनो एके भाशेन तो म्हणूंक सोदता तुमी कोणेनूच म्हजे वाटेक येवंक फावना कित्याक हांव देव आनी तुमी म्हजे मेजगतीक येवंक फावना आनी म्हज्या वाटांचेर म्हज्या येवजण्याचेर तुमी तुमचे कांटे घालूंक फावना. हांव पदवेदार देव. तुमी म्हज्या मनशांक बणकुडींत घालतात आनी भोव करून त्या मनशांक जे म्हज्या पुताच्या पुनर्जीवनपणाचो भावार्थ प्रगट करतात तांकां तुमी बणकुडींत घालतात आनी हांव ओगी रावूं. बाबा भयणीनो, ह्या वेळार म्हाका पेद्रू जेजूच्या शिसाच उगडास येता. जेन्ना जेजू आपल्या शिसांक आपली खबर सांगतालो पळय ते म्हाका नाकारतले, ते म्हाका कश्ट येतले, क्रुसार हांवें मरूंक जाय आनी 3 दिसांनी पुनर्जीवन जावंक जाय. तेन्ना पेद्रून खंय तुमी तें जाणात, पेद्रून खंय जेजू कोण कुशीन व्हेलो आनी जेजूक म्हणलें खंय सायबा ना, हें कधीच जावं नजो, केन्ना जावंक नजो, तुका हें जावंक नजो. आनी जेजून पेद्रूक म्हणलें खंय पाटी सोर सोयतना पाटी सोर, कित्याक तूं जावन आसा म्हजे वाटेर एक आळकुळीचो फातोर. कुशीन सोर, कित्याक तुजी चिंतना देवाची न्हय मनशाची, तूं एक आडकूळ. कुशीन सोर. बाबा भयणीनो, पेद्रूची काळोखी चिन्नां जेजून पार केली आनी हाका लागून ताका सैतान म्हणलो, सैताना कुशीन सोर, तूं काळोखाचो मनीस. बाबा भयणीनो, आमी काळोखाची मनशां. देवा कडेन आमी खेळ मांडूंक फावना, देवाच्या येवजण्या कडेन आमी मेत्र जावंक फावना, कित्याक तो देव तो सगळें जाणा. खरें म्हणल्यार तो आल्फा म्हणजे सुरवात, द बिगिनिंग, आनी तो ओमेगा, तो शेवट, इज द एंड ऑफ एवरीथिंग. आनी हाकाच लागून बाबा भयणीनो, सगळी महिमा, सगळी स्तुती, सगळें थोरपण ह्याच आमच्या जिव्या आनी पदवीदार देवाक. सासनाच्या सासनांक तो देव तो सगळें जाणा. आनी खरें म्हणल्यार बाबा भयणीनो, शेवटाक ताणेंच जैतिवंत जावंक जाय. ही हॅज टू बी द हिरो इन एवरीथिंग. आनी आमी बाबा भयणीनो काळोखाच्या मनशांनी ह्या उजवाडाच्या देवाचेर कितेंय आड करीत जाल्यार, आड मान्य तर करीत जाल्यार आमची पावलां मातशें सांबाळूंक जाय. कित्याक काय म्हणल्यार बाबा भयणीनो, आमी तर ताचे कडेन खेळत, ताच्या येवजण्या कडेन खेळत आनी ताच्या माथ्यार बसूंक आमी चिंतीत मातशें चिंतून पडटलें, 10 पावटी चिंतून पडटलें. कित्याक हो देव बरो ना न्ही, दुबाव ना, हो देव बरो, काकलूच सारतो. पूण दुसऱ्या वद्दान तो नितीचोय देव. हांव आनी तूं बाबा भयणीनो अशें करीत जाल्यार ताची नितीक सांपडत. ओनियाळ मातसो तुमचे बरोबर हांव फुडें व्हरतां. जो मनीस बाबा भयणीनो काळोखाचो मोग करता ताका आपशींच काळोखाची गोडी लागता. आमकां वाचपान मेळना. चडसो काळोखान तो घुसपोंक सोदता. दुकराच्या पेट्याक खंय रेबांतलो काडलेलो आनी बरो न्हाणून खंय ताका सालान हाडलो. दुकराचो पेडो सगळो नेर्वस जालो. हें रे बाबा कितें काय म्हूण. आनी पत्तो खंय रेबान गेलो. कित्याक तें ताचें सूख. दुकऱ्याच्या पेट्याचें सूख म्हणल्यार रेब. थंय तो खुशाल. आमचें तसलेंच बाबा भयणीनो जायते फावटी जिवीत जाता दिसता म्हाका. काळोखाचो मनीस बाबा भयणीनो उजवाडाक भियेता. इज अनकम्फर्टेबल इन द लायट. कित्याक काय म्हणल्यार आमी आयकलां ते भाशेन ताच्यो कोरण्यो वायट ओग्यो कोरण्यो उजवाडांत येयत म्हूण तो भियेता. आनी जो मनीस बाबा भयणीनो
उजवाडान चलता ताका कसलीच आपल्या जिविताची भिरांत ना. हीज लायफ इज लायक एन ओपन बूक. एवरीबडी नोज ताचें जिवीत उजवाडीक, कित्याक सगळें देवासून तो येता म्हूण जाणा तो, आनी सगळें देवाचे नदरेखाल जाता म्हूण उक्तेपणी आनी मनशा मुखार उक्तेपणी उजवाडाचें जिवीत ताचें म्हूण तो जाणा. देखून ताका भिरांत ना. उजवाडाचो मनीस तो. बाबा भयणीनो, सांगपाची गरज ना. जो कोण मनीस काळोखान जियेता तो सांडलोलो मनीस, जिवितांत सांडलोलो तो. आनी हो काळोख ताका कितें कोत्ता, जोत करता. तो कितें कोत्ता तो नको, ताच्या मनाचेर काळोख येता. आनी तो मागीर कितें कोत्ता काय, ताका ताच्या आत्म्याच्या सोयरणा भायर तो पडटा. ही लुजीस द स्पिरिच्युअल कॉन्शियसनेस. आनी वायटा मदें आनी बऱ्या मदें अंतर करूंक ताका आतां गमना. जोत जाला तो. ताच्या अंतस्करणाचो थाळो आतां थांबला, शेळो मांडला. कितें बरें आनी कितें वायट तो नकळो. आनी मागीर ताची भास हे भाशेन जाता. ताचें उलोवप, चिंतप, वागप हे भाशेन ताचें सगळे करतात न्ही रे. सगळेच करतात म्हूण हांवूय करतलो. सगळेच चोरतात, सगळेच नागोयतात, सगळेच क्रिमी करतात, सगळे फोटी मारतात, सगळेच गाडयांगेर वेतात, सगळ्यांनी देव धर्म सोडला, मीस सोडला, तेर सोडला. हांवूय कोत्तलो, हांव कित्याक कोत्सो ना. सगळे कोत्तात जाल्यार लोकांची बाठां बेठां विकपाची आनी चोरपाची, नागोवपाची सगळेच करतात. सगळेच गाडयो मारतात. परीक्षेच्या दिसतांनी सगळेच कॉपी मारतात. हांव कित्याक कोत्सो ना. सगळेच भ्रश्टाचार करतात, सगळेच अनीत करतात. आनी सोशल मिडियाचेर कोणाचेय नांव पिड्यार करूंक कितलें सोंपें. हांवूय कित्याक कोत्सो ना. बाबा भयणीनो, हो काळोख न्हय, हे काळोखाचे मनीस न्हय. आमकां कितलेशेंच आयकूंक येता, कितल्योय गरजो लासल्यात. आमचें पवित्र पुस्तक बायबल लासलां जायते पड म्हूण आमकां आयकूंक येता. इगर्जो फोडून मोडून तांतल्यो मुर्ती सातांच्यो तांचो सुरू केला म्हूण आयकूंक आमकां येता. ताबेर्नकलांत जेजू आसा, थंय ताची पवित्रताय बश्टायल्या म्हूण आमी आयकता. डेसेक्रिकेशन. आनी कारण नासतना बाबा भयणीनो, इतली वायट देख आमी जायते फावटी दिता. इतली वायट देख ती कितें आमचोच धर्म भाव भयणीनो, आमचोच धर्म. आनी धर्माच्या वडिलांक आनी हेरांक फुडाऱ्यांक आमी ते मिडियाक आनी आख्या संवसाराक विकून दिता. दे कॅन बी सच ग्रेट बिट्रेयर्स. विकून दिता, तांकां त्रासान घालता, तांकां दुमाळो दिता. तांची भलायकी आनी शांती पासून बाबा भयणीनो कितले पाडे आमी पिड्यार करता. तांचेर बलात्कार करता, तांकां मार फार घालता, तांचेर आड चळवळी मांडून हाडटा, मोर्चा काडटा. आनी आमचे मायक, मोगाचे मायक, कोण ती माय आमची पवित्र सभा, आमची माता, तिका चुरचुरे नासतना बाबा भयणीनो आनी तिच्या फुडाऱ्यांक पासून आमी कोडतीन व्हरता. बाबा भयणीनो, भोंगो आमकां सोबना हे. कोडतीन वता आनी कित्याक लागून रे, बेश्टे पिची वस्तूंक लागून, पेटी इश्यूज. आनी हाका लागून बाबा भयणीनो आमच्या मनाचेर उजवाड जाय. आमच्या मनाचेर उजवाड जाय. आनी हे भाशेन तूं ह्या पवित्र सभेक आनी ताच्या वडिलांक, तांच्या फुडाऱ्यांक तूं कोडतीन वताय तेन्ना खरें म्हणल्यार लिटरली यू आर टेकिंग गॉड टू द कोर्ट. डू यू नो दीस? बाबा भयणीनो, देवाक आमी कोडतीन व्हरता आनी ताका विटनस बॉक्सान उबो करता आमी. ह्या देवाक, कॅन वी टेक गॉड टू आवर कोर्ट, टू द कोर्ट? कॅन वी टेक आवर गॉड टू द कोर्ट? कॅन वी? वी कॅन नॉट. आनी तरी आसतना बाबा भयणीनो आमच्यो करण्यो असल्यो जातात. कॅन यू इमॅजिन दीस? बाबा भयणीनो, हें आमकां सोबना. देवा कडेन बोगसणे मागुया. देव बरो, आनी देव बरोचबोर बरो आनी नितीवंतूय. तो न्हिदूंक ना, सगळ्यांची न्हीद करतलो. देवा लागीं मागुया, सायबा हे उतराची समजणी आमकां दी, तें पाळूंक आमकां आदार दी. हेंच मिसाचे भेटीन मागुया. देणी आमची भेटूंक हाडटा, आमची कासां तातूंत घालता, आमची मोनां तूं कोरपिता. स्वीकार करूंक प्रार्थून मागता. ओवा उडोवन आंतरार हाडटा, दागाचो रोस समोर पिता.
जेसूक सोर्बेटोयता माधुर्यमू विनोद करता. म्हज्या भावा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमोण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्य पवित्र सेवेच्या आदाराक सर्वेस्पर मारून घेवं. सर्वेस्परा बापा, ह्या बलिदानांत आमची खालतीन देणी आमी तुका भेटोवंक हाडल्यांत आनी जेजूची अमोलीक कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. तर बापा, ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकल्याच अगुणीत देव सैमान वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी वळखूंक पावल्या तशेंच आमचे जिणेंत तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां करपा दी. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाळगता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो खायदो निधीचो आनी आमच्याच फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वडत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आमचें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलेलो आनीक तो मरोना, पूण सासनाक आसा जिवो. देखून बापा, पासकांच्या संतसाचे नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उत्सुर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका सोय. उत्सुर्गी तुका सोय सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इनणी पवित्र खोरमोण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्च. नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्यार तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट पुरगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी ही सोडवण्याची काल्च तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून बापा आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले
तुझे पवित्र सोबीचो उगडास कोर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाप साहेबा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्म साहेबा आनी सगल्या यत्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणांचो बरवंसो धरून मरून गेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कोर. आम्हा सोमेस्तांची दया कोर म्हण आमी मागता. वार मारये देवाची माई सांगाती, बागीबोन जुजेतीच्या निर्मळ पोती सांगाती, बागीबोन दोरनंदुथा आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर तेरीत भाशेन आमच्या सांजू जेवाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा बगूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. जेजून शिकयल्ले प्रार्थन सगळे भक्तीन आनी अपुरबायेन आतां आमी हात जोडून करुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक. आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवां शेणोत रेखता. तर आमकां तुजे उद्धार काकलुतीन सोर पातकांनी सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासफोटकी पोटवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे तिश्ट घाल आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मायेमोगान शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ओतो जिवो जेजू, आमचे पासून मरून जिवोन जाल्लो जेजू हो ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सगलीं बापाची भुरगीं सुभागी. सुम्या तुमच्या भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या कास्तान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडीन रगत म्हाका सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. Jesus moja giugolmosotmo munshang zalia tachi vitu sidli tori tuche karismo vardole maga doso sudun wotsunaka Turi tuce carismo vardole Maka doso surur vutsunaka प्रार्थना. कोणवळ्या बापा, स्वर्गीच्या देण्यानी तुवें आमकां बोल्लें. आमच्या आदल्या पातकी चालींक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण तुजे लागीं खालतेपणी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर
आशिर्वाद घालूं आमेन. आमेन. मुचनेयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड Molnatlo cibo salo suyso, Fondatlo Gesù solo suyso. Molnatlo cibo salo suyso, Fondatlo Gesù solo suyso.